बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 70 आनी 7 वाक्य 12 आनी 13. Psalm 77 verses 12 and 13. सर्वेस्परा तुज्या कार्यांचो नियाळ करता, तुजी वर्ती कृत्या मनांत आठयता. देवा तुजो वाटो पवित्र, आमच्या देवा इतलो वर्तो देव कोण आसा. सर्वेस्परान आमच्या जिवितांत केल्लें बरेपण नियाळून आनी आमच्या जिविताच्या पैनार ताचे तांव लाभलेलें बोळ आनी सकत उगडासाक हाडून आमी हो वेळ आराधनान सुमयाची स्तुती करूंक आयल्याव. तो आमच्या जिविताचो वर्तो देव आनी ताच्यो सगळ्यो वाटो पवित्र म्हणलें मानून घेवन ताका आमी आतां आमचे मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको A8 पेज 23. म्हज्या देवा तूं सर्व बरो, रसनार म्हजो धनी खरो. म्हज्या देवा तूं सर्व बरो, रसनार म्हजो धनी खरो. सगळ्या काळजान मोग तुजो हांवें सदांच करूंक फावो. मोगाक देवा तुज्या लागता, काळीज म्हजें तुका दिता. मोगाक देवा तुज्या लागता, काळीज म्हजें तुका दिता. कितलो मोग मोजो केलोय, म्हाका रसलोय, म्हाका पोसलोय. हर एक म्हजो अपराध सोंसलोय, येमकोंडांतलो येदोळ राखलोय. मोगाक देवा तुज्या लागता, काळीज म्हजें तुका दिता. मोगाक देवा तुज्या लागता, काळीज म्हजें तुका दिता. तुज्या रक्तान तुज्या मांसान म्हाका पोसताय व्हडा मोगान. म्हजे खातीर खुसार मेलोय, सर्गांत आयजी म्हाका केलोय. मोगाक देवा तुज्या लागता, काळीज म्हजें तुका दिता. मोगाक देवा तुज्या लागता, काळीज म्हजें तुका दिता. कोणाक जर म्हजो फाटलाव करूंक खुशी आसा तर आपणाकच तो इन्कार करून दी.
आपलो खुरीस घेवन दी आनी म्हज्या फाटल्यान येवन दी म्हूण आपोवणें दिलेल्या मोगाळा जेजू तुका जावर्ग आनी होगळाप हरी एक रितीन आमची जिणी बरी जाय जय पवित्र जाय जय बचावेची जाय जय आनी हरी एक रितीन तें संरक्षण तुजें जावन आमच्या जिवितांत आमी भोगीत जय म्हणल्या आशेन आमची जिणी संवसारी पंथ आव्हाना मदें तुज्या कुर्साक वेंगोवन जियोंक तूं आमकां आपयताय तुजे थंय आपणाकच समर्पण दिवंक आनी जिणये पयण्याच्यो हर एक संगती तुजें बोड आनी सकत अनुभव करून फूड करूंक तुवें आमकां आपोवणें दिलाय दिसान दीस तुवें आमचे खातीर केल्ल्या त्याग सॅक्रिफिसाचो उगडास काडून जिणी बळवंत करूंक आनी तें तुज्या हाजीरपणाचें पवित्रपण भोगूंक तूं आमकां अवकाश कर दिताय आनी आमची जिणी सोबयताय विशेष कृपेन आनी आशिर्वादान तूं आमचे जिणे भरताय कीर्तन 70 आनी 7 वाक्य 14 आनी 15 Psalm 77 verses 14 and 15 अजापा करतलो देव तूं राष्ट्रांक तुजी पदवी तुवें दाखयली तुज्या बलिश्ट हातान तुजे परजेक तुवें सोडयली जाकोबाच्या आनी जुजेच्या भुरग्यांक तुवें सुटका दिली मोगाळा सोबिया कीर्तनकाराच्या उतरांनी तुज्या सर्गी बापाचें वर्तेंपण निहाळतना हरी एका रितीन इस्रायल परजेच्या जिवितांत अजापांद्वारे पदवी दाखोवचे द्वारे परजेक सर्व बनपासांतली सोडोवचे मारिफात आनी सुटकेचें जिवीत पाठोवन तें पवित्रपण परगट केलेलें आमी नियाळटाव विशेष करून इस्रायल परजे थंय संपूर्ण रितीन चोखंत हुस्को ती दयाळाय तें सांगातपण तें आशिर्वाद आनी ती कृपा तांची जिणी वर्ती करच्याक देवा बापान पाठयली तीच कृपा तुज्या संवसारी मिसावा मुखांतर मोगाळा सुमिया संवसारांत तुजो पाटलाव केलेल्या तुजें उतर आयकूंक आनी तुज्या त्या उतरा मारिफात जिणी परिवर्तनाक आद्यता दिलेल्या हर एक भावार्थ्याक तुवें पाठयली सदांच तांची जिणी वर्ती जावच्याक बापा थंय जशें तूं एकवटून आसाय तशें तांची जिणी तुजे मुखांतर बापाक एकवटलेली जाय जय म्हणलें तुवें स्पश्ट केलें आज ह्या आराधनाच्या वेळार विशेष करून तुवें आमच्या जिवितांत वतलेल्या पाठयलेल्या सर्व आशिर्वादा पासत तुका अर्गां दिता हांव आज तेंच तुज्या संवसारी मिसावा मुखांतर तुजो पाटलाव करून आयिल्ल्या तुजें उतर निहाळटल्या हर एका भावार्थ्याक तूं तें सुशेगायेचें शिस्तेचें मागण्यार बांदून हाडलेलें देवाची खुशी करचें जिवीत तूं पाठयताय तुका जाव अर्गांनी होगळाप सोमिया द्वितीनियम पुस्तक अध्याय 4 वाक्य 32 आनी 2-40 ड्यूट्रॉनॉमी चॅप्टर 4 वर्सेस 32 to 40 आयचें पयलें वर्सा प्रत्येक रितीन सर्वेस्परा बापान इस्रायल परजेच्या जिवितांत केल्लें वर्तें काम वर्णिता सोमिया कोणाच्यानच करूंक जायनासलेलें असाध्य काम इस्रायल परजेन आपल्या जिवितांत देखलें आपणाच्या दोळ्या मुखारच कितेंच बोड सकत नासतना अस्कत आसलेल्या तांणी संख्यान मस्त जण नातलेल्या तांच्या दोळ्या मुखार व्हड व्हड सैन तांकां देसवाट करूंक नास करूंक येताना तेंच सैन नास जाल्लें हर एक रितीन संरक्षणाचो पागोर कसो तांचे बोवारी सर्वेस्पर देव आसलेलो तांणी अनुभव केलें
शिस्तेन तांकां वाडोवंक शिकयलें, देखून तांकां तो आदेश दिलो की सदांच तांची जिणी वर्तें काम केलेल्या सर्वेस्परांतय तांची काळजां कंसोवच्याक आनी तें केल्लें वर्तें काम उगडास काडच्याक आनी त्या वर्त्या कामा मारिफात जालेल्या बरेपणाक अर्गां दिवच्याक आनी तांच्या जिवितांत देवा बापान दिलेले उपादेश पाळच्याक उलो दिलो. मोगळा सुमया, ह्या आराधनाच्या सुरवेर विशेष करून तुवें आमच्या जिवितांत केलेलें वर्तें काम आमी वर्णितांव. हे बेसांवांनी बदलेलें प्रगतीचें आनी लांब जिणी अनुभव करचो अवकाश इस्रायल परजेक लाभलो आनी तें सर्वेस्परा देवा मुखांतर निरंतर येतलें म्हणलें भासावणी थंयसर जाली. तीच भासावणी आज म्हज्या जिवितांत प्रगट करता आसतना केवल संवसारी जिविताक लबदल्ली हर एक संगती आपणावंक मात्र न्हय, सर्गेच्या राज्यांत जैते वंत जावची. ह्या संवसारांत सर्वेस्परा देवाक म्हाका रचलेल्या बापाक सदांच महिमा हाडची, ताची खुशी करची, ताच्या नांवाची होगळी कुसारची जिणी सदांच ससनाक बाळवता आनी ताका नवो हुरूप आनी नवें जिवीत जीव उपजता म्हणलें तूं स्पश्ट करताय. मोगळा सुमया, आज हें वर्तेपण म्हज्या जिवितांत नियाळटा आसतना पवित्र सभा सान डॉमिनीक हाचें स्मरण करूंक उलो दिवचें हांव नियाळटां. स्पॅनिश भाशेंत दोमिंगो म्हळ्यार हांव देवाचो म्हणलो अर्थ जाता आनी त्या अर्था प्रकार हो सांत डॉमिनीक आपली जिणी मागण्यान दंडवणेच्या सर्व कार्यांनी जियेलो. सदांनीत तुज्या मोगाचो व्यक्ती जावन प्रसंगाद्वारे आपल्या जिवितांत दिलेल्या जाणवायेद्वारे भावार्थ सांबाळूंक, भावार्थाची सता उखलून धरूंक पवित्र सभे मुखांतर येवचें, तें भावार्थाचें जिणें सगळ्यांनी अनुभव करच्याक तो आपली जिणी जरयता. मंथनाच्या कुटुंबांत ताचो जल्म तरी 1196 इसवेंत आगोस्तिनाच्या मेळान ताची भरती आनी मागण्या आनी प्रांजितान बरलेली शिस्तेची जिणी जियोंक तो प्रारंभ करता. विशेष करून मोगळा सुमया अल्बिजेन्सियन हेरेतीक विरोध जावन ताणें भावार्थ उखल धरचें आनी त्या द्वारे लोकांच्या जिवितांत पवित्र सभेची नीज शिकोवन कितें म्हणलें प्रगट केलें. आपल्या भावार्थाच्या जाणवायेन बदलेल्या प्रसंगाद्वारे हेरांक आकर्शीत करूंक तो पावलो. ताणें घडलेल्या डॉमिनिकान मेळा मारिफात हे पवित्र पुस्तकांतली उतरां प्रगटची आनी मागण्यान आनी ध्यानान भरलेली शिस्तेची आनी देवाक मानता तसली जिणी जियोंक ताणें हेरांक शिकयलें. मोगळा सुमया, आज वर्त्या रितीन ह्या सांताचें स्मरण करता आसतना तुवें आमच्या जिवितांत पाठयलेली कृपा नियाळटा आसतना तुवें आमच्या जिवितांत केलेलें वर्तें काम उगडासाक हाडटा आसतना तूं आमचे संगी आसाय. तूं आमकां धैर्य दिताय, बोळ दिताय आनी आमच्या भावार्थांत तीर जावन आमची जिणी सदांच तुका मानता तसली जावन जियोंक तूं आपयताय म्हणलें आमी मानून घेता. हांव सुमया, मुखार सुमया, आज आमची जिणी नियाळटना विशेष करून जिविताच्या पंत आव्हानाक फुड करता आसतना तुवें आमच्या जिवितांत प्रगट केलेलो मोग नियाळटा. हांव सुमया, भावार्थाची सताट आपलेलें जिवीत जियेता आसतना आपल्या संवसारीक कुडीक सुशेग दिवच्या जिविताक आद्यता दिवची मात्र महत्वाचें म्हणलें लेखचे बदलाक थंयसर शिस्त साकरन सर्गीच्या राज्याचें बरेपण जाणा जावन भावार्थान आनी मागण्यान जियोंक तूं आमकां आपयता आसतना
मोगळा सुमया ह्या जिविताक वेंगोवंक तूं आमकां करपा दी. अस्कत आमी मनशां अस्कत खायन भरलेली आमची जिणी, आमची चिंतना, आमच्यो करण्यो सबार पावटी ते मागण्याचें जिवीत आटापोवंक, त्या भावार्थाक साक्ष दिवंक आनी सर्व रितींनी देवा बापाक मानता तसली जिणी जियोवंक चुकता. देखून आज विशेष करून तुजो पाटलाव करता आसतना हर एक रितीन संवसारांत दिर्वें पुंजोवच्या बदलाक सर्गीच्या राज्यान दिर्वीं पुंजोवंक दिल्लो तुजो आदेश स्विकार करून संवसारी संगतींतय सडीत आनी सडीत मापान आमची जिणी केंद्रीत करनासतना हर एक रितीन तुका प्रामुख्यता, तुका महत्व दिवन आमची जिणी जियोवंक तूं आमकां शिकय. वर्त्या रितीन तुजो मोग नियाळचें हातेर तूं आमकां कर. तुजो पाटलाव करच्याक आपणाकच खाली करूंक तुवें दिलोलो उलो आज आमी पाळटा आसतना खाली करचें म्हळ्यार सगळ्या संगती मदें मेतेर जावन तुकाय तांतू एक वांटो म्हणल्यार बरी लेखचें न्हय, बगार संवसारी संगतींनी मेतेर जावन आसतना तांच्या की उंचल्या मापान तुका जागो दिवंक सर्व रितींनी संवसारांत हांवें आटापच्यो जिवितांत पाळच्यो सर्व संगती तुजे उपरांत त्यो येतात म्हणलें स्विकार करून ही संवसारी जिणी जियोवंक म्हाका तूं करपा दी. मोगळा सुमया जायत्या रितीन तुजो पाटलाव करता आसतना म्हज्या जिवितांत येवन सोखुरीस घेवंक हांव विसरलां. जेन्ना म्हाका सुशेग जाता, जेन्ना म्हाका संतोश जाता, जेन्ना म्हजे बोवारी सुखाचें वातावरण आसा, जेन्ना म्हज्या जिवितांत सगळ्यो संगती आसात, तेन्ना हांव तुजो मोग करता. तुजे सांगाता समकता म्हणलें चिंता पाटयला. सबार पावटी ह्या जिविताच्या पयनार अडखळी येताना, अडचण्यो उदेताना तुजे तावन पयस वरच्यो सबार संगती म्हज्या जिवितांत प्रामुख्यता घेताना हांवें तुजो मोग निजाकी बाळटा, तुजो सांगात निजाकी आसा म्हणलें चिंता पाटोवंक चुकलां सुमया. आज हर एक रितीन तुजे थंय ससनाक बाळची जिणी आसा, तुजे थंय सदांच बापा थंय एकवटच्याक जाय असो आदार आनी कृपा आसा. तुजे तावन सदांच म्हज्या जिवितांत बेसांवां वाडटात म्हणलें नियाळण ही म्हजी जिणी जियोवंक म्हाका तूं करपा दी. मोगळ्या सुमया आज तुज्या जिविताचें, तुज्या संवसारी मिसावाचें पैन म्हज्या जिविताक देख जावं दी. म्हजें जिवीत तुज्या त्या संवसारी जिविताच्या पैनाक सरी जाल्लें जिवीत जावन जियोवंक म्हाका तूं करपा दी. खंयचेय विरोधपण येवं दी, खंयच्योय अडखळी आसूं दी, बापा थंय केंद्रीत जाल्ली तुजी मोत आनी काळीज केन्नाय तुवें पयस करूंक नाय. पयस करच्यो सर्व संगती बळवंत जाताना तुजे बोवारी वेडो घालता आसतना एक सुरे सुवातेक वचून मागणें केलें, बापाची खुशी कितें म्हणलें जाणा जालोय आनी सर्व रितींनी तुजी जिणी सदांच बापाचे मिसांव करच्याक समर्पिली. सांत डोमिनिकान आपल्या जिवितान मागण्याद्वारे हर एक आत्मीक आचाराद्वारे भावार्थ दृढ सांबाळच्याक पवित्र सभेन तें भावार्थाचें देणें लाभलेलें सदांच उरच्याक आपली जिणी समर्पिली. आज ह्या दुनियेक काळार जियोवच्या म्हज्या जिणयेंत तितसो करपा म्हाका लाभय. म्हजे जिणयेंत सदांच मागण्याचें बोळ आसा करून ही म्हजी जिणी सदांच तुका मानता तसली जावन जियोवंक म्हाका करपा दी. मोगळा सोमया तुजे कुशे प्रकार चलचें आनी तुका मानवाल्ली जिणी जियोवचें आयच्या ह्या आधुनीक काळार एक कुरीस कसो जावन गेला. कश्टांचें तें जाताना
हांव तो खोरीस सोडता आनी ताच्या की हळवायेच्यो संगती आटापसो खोरीस हांव घेता. मोगाळा सोमया, आज म्हज्या जिवितांत तुजे संगीत समकोंक म्हाका तूं कृपा दी. इस्रायल परजेक तांच्या जिवितांत केल्लें वर्तेपण नियाळूंक आपोवणें लाभलें. हर एक रितीन दुसऱ्या देवांनी करिना तुल्यो सर्व संगती तांच्या जिवितांत जिवंत देव जावन तो करता. बळवंत खातीर जावन तांचे बोवारी तो आसा म्हणलें ताणें स्पश्ट केलें. आनी त्या खातीर सदां दीस तांच्या जिविताच्या हर एका संगतींनी तें देवान केल्लें वर्तें काम नियाळूंक द्वितीनियम पुस्तक आपोवणें दिता आसतना तेंच आपोवणें म्हज्या जिवितांत स्विकार करूंक म्हाका कृपा दी. मोगळ्या सोमया ह्या वखदा म्हजी जिणी हांव तुका समर्पिता. आयच्या दिसाची सर्व कामां, चिंतना, करण्यो, सगळी म्हजी योजना, सगळ्या कुटुंबाच्या सांद्यांचें जिवीत तुज्या हाती समर्पिता. आमची पिडाशिरा, आमचे कश्ट, आमच्या जिवितांतलीं पंत आव्हानां, आमच्या जिवितांत तुज्या वाटेन तावन आडवेच्यो सबार संगती आसात त्यो सगळ्यो तुज्या पांया तळा दवरता. म्हाका तूं पवित्र कर. जशें कीर्तनकारान त्या कीर्तन 70 आनी 7 कीर्तनांत तुजें पवित्रपण नियाळ्ळें, तशेंच म्हज्या आयच्या दिसाच्या सगळ्या कामांनी तुजें पवित्रपण नियाळूंक, तुज्या त्या भाग्यवंतपणान म्हजी जिणी भाग्यवंतपणाची करूंक, सदांच तुका मानता तसलो व्यक्ती जावन ह्या समाजेंत जियोंक आनी एकल्याक म्हज्या जिविता मुखांत भावार्थाचें प्रेरण दिवंक म्हाका कृपा दी. म्हजी जिणी तूं सोबय, म्हज्या जिणयेंत तुजी खुशी करूंक म्हाका तूं शिकय सोमया. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण करन गावया आमी गीत. म्हजे जिणयेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सोमया. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको ही 57 पेज 141. म्हजे जिणयेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सोमया. म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें सर्व दाखय सोमया. म्हजे जिणयेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सोमया. म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें सर्व दाखय सोमया. मग्ने जावं दी एक वाट म्हाका खुशी तुजी करूं. दैवीक शेगून जावं दी म्हाका संपूर्ण कायेंत वाडो. दैवीक जणवाय म्हज्या अज्ञांत वाडोवन सोडून येवं दी. मोगतो तुजो सोमया म्हाका तुजे थंय ओडून दी. म्हजे जिणयेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सोमया. म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें सर्व दाखय सोमया. म्हजे जिणयेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सोमया.
म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें सर्व दाखय सोमिया. आमच्यो गरजो आनी ते सवा सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन आमची भाव भयणी देवाक आजर्गां दितात. 84th बर्थडे विन्सेंट मॅनेजर्स, 23rd बर्थडे हर्षल मॅनेजर्स मुंबई. देवाक जल्मा दिसा बाबतीन अर्गां दिता सिद्धार्थ रॉय. 20th बर्थडे शारोन ब्रगांसा. 83rd बर्थडे स्टेला मोरस सिद्धकाटे. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता फादर मॅक्सिम डिसोजा मियार. देवाक अर्गां दिता ग्रेसी गोम्स मुल्की. बऱ्या भलायके पसोत आनी जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता डॅरन डिसोजा. जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पसोत आमची भाव भयणी देवाक आजर्गां दितात. आपल्या कुटुंबांत लाभलेल्या सर्व आशिर्वादां पसोत चार्ल्स वेगस आनी कुटुंब हर एक रितीन आपल्या कुटुंबांत बरी भलायकी, बरें जिवीत आनी सर्व रितींनी देवाचो सांगात लाभलेल्या पसो देवाक अर्गां दिता. एडवर्ड क्वाड्रस आनी कुटुंब बऱ्या भलायके पसोत आनी कुटुंबांत प्रगती जालेल्या पसोत देवाक अर्गां दिता. श्वेता कोल्वेनकर. जिवीत ह्या संवसारांत जियोवच्याक देवाचो आदार गरजेचो. देवाच्या आदारा विणे कितें जायना म्हणलें नियाळून आपल्यो गरजो सक्रामेंतांतले जेजू मुखार दवरता. प्रत्येक इराद्या पसोत मेरी आनी कुटुंब USA. बऱ्या भलायके पसोत रोजलिन डिसिल्वा दुबय. बऱ्या भलायके पसोत पेनी डिसोजा दुबय. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून सस्नीक दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. फॉर द सोल ऑफ मार्शल अम्ब्रोस लोबो, सोल ऑफ लिली मार्ता मडंत्यार, सोल ऑफ पाउलिन डिसोजा कोळालगिरी. फॉर ऑल डिपार्टेड souls Vincent Lobo and family. First death anniversary for the soul of Dennis Norona, for the soul of Vincent Frank, soul of Baptist and Celine Sanctis Kirem, soul of Richard Cardoza, souls in purgatory by Meghna Edel, for the soul of Jennifer Siqueira, soul of Anastasia D'Souza and Francis Meneges Chikmagalur, soul of Mrs. Cosses Tauro Bajpe. 4th death anniversary Jackson Rego Bajpe, souls in purgatory by Oswald Ida Rodriguez Mangalore. For the departed souls of the family by Anita Lobo and family Bajal. Soul of Frederick Meneges Puttur, souls in purgatory by Stella Vas Bantwal. Soul of Stella Fernandez, 3rd death anniversary Valencia. Soul of Lawrence D'Souza, soul of Raymond D'Souza, soul of late Keshwa Sheth. For the soul of Lawrence and Alice Fernandez Bellur. Soul of Joseph Krasta Trasi on 13th death anniversary. Soul of Ligori D'Souza, Sagar and Sujata Kolvinkar, 2nd death anniversary Melvin D'Souza, souls in purgatory by Sylvia D'Costa Kuwait. ह्या आमच्या भाव भयणीक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून आयच्या आमच्या दिसाच्या जिविताचेर कार्यांचेर देवाचो आदार मागोवन सक्रामेंतांतले जेजूचे आशिर्वाद जोडच्याक दिंबी मोडया. म्हजें नांव क्लॅरा फर्नांडीस, होन्नावरांतल्यान उलयता. हांवें फस्ट टायम हें रिट्रीट अटेंड करचें. एक्चुली कितें जाल्लें म्हळ्यार म्हज्या कलीग हांगा आसा एंटनी फर्नांडीस. हांवें ताचे लागीं एक डिस्कशन केल्लें की म्हाका सॅटर्डे रिट्रीट म्हळ्यार सॅटर्डे हांगा रिट्रीट आसता म्हणून हांव ऑनलायन प्रेयर पळयता एवरी डे. ते देखून हांवें तांचे लागीं वचून एक डिस्कशन केलें म्हाका सॅटर्डे रिट्रीटाक वचूंक आसा एक दिसाचें म्हूण. मागीर ताणें म्हाका एक सलहा दिली, सॅटर्डे म्हळ्यार सॅटर्डे काल्याक वयता तूं एक दिसा खातीर.
आतां लेंट सीजन थंय कंटिन्युअस रिट्रीट रावतात अशें थर्सडे फ्रायडे सॅटर्डे ते अटेंड कर तुका मस्त बरेंपण मेळटा म्हूण ताणें म्हाका सलहा दिली जाल्यार म्हजे तकलेंत मस्त टेंशन एन्जायटी फियर हें पुरा घेवन येतलें हांव म्हळ्यार म्हाका सदां तकले दूख जावचें हे एन्जायटी फियरान आनी म्हजे कश्ट कोणा लागीं सांगचे अशें म्हाका मस्त भोगता आसलें ते देखून ताचे मुखांत म्हाका हांगा येवंक पावलें तुमकां थँक्यू मागीर हांगा येतरी म्हाका इतलें बरेंपण भोगलें की म्हजे एन्जायटी म्हजे फियर म्हजें डिप्रेशन पुरा नपयस जालें आनी आज म्हाका एनॉयंटिंगा टायमार काले की पवित्रत्मेचे सकत म्हज्या जिवितांत हांवें फस्ट टायम अनुभव केले आसा सो ते देखून हांव देवाक अर्गान दिता होगलाब दिता थँक्यू जीसस प्रेज यू जीसस लॉर्ड हालेलुया म्हजें नांव वियोला मेलिशा डिसोजा हांव बँगलोर एअरपोर्टान काम करन आसा म्हाका त्या कामान तितलें तोंदरे आहलें हांव कतार एअरलायन्स ताका एप्लिकेशन घालना आहली मस्त व्हडलें एअरलायन्स जाल्ल्यान तातूंत काम मेळचें मस्त भोंग आनी मापळ्यांक तांणी मस्त प्रायोरिटी दिवचें आज हांव रेतीर घेवच्या पयलें एप्लिकेशन घालना आयिल्ली एक दिसा पयलें आज सकाळीं पळयतना म्हजें एप्लिकेशन सिलेक्ट जालां म्हूण आयलां व्हेरी नायस गॉड ब्लेस आनी तशेंच हांव मँगलोर इंडिगोगी एप्लिकेशन घाल्ली तेय सिलेक्ट जालां म्हूण आयलां आनी की मेल ओपन करूं ना म्हाका जाल्या उपरांत मेल ओपन करया तशें दवरलां देवा गर्गा दिता हांव डॉक्टर लिसा पेंटो हांव मँगलोर तावन तशें हांव सदांय मागणे तेर्स केल्यार रिट्रीटेन कदाळे आज मुसो पातयेवन येतली दीस इज माय फर्स्ट रिट्रीट ऑफ माय लायफ ओके सो मम्मी कदाळे घालतना तेंक हालें हालेलुया प्रेज द लॉर्ड आंटी बरी करनाका म्हणटाली सो रिट्रीट आज मुसो करूं ना हांवें म्हजें फर्स्ट रिट्रीट घेवचें हांगा तशें हांगा आयल्या उपरांत म्हाका मस्त बरेंपण जालां हांव एका फेज ऑफ लायफा स्टक जाली खंय म्हाका डिसिशन काडूंक बोंग जातालें तशें आमी मॉडर्न भुरगीं मॉडर्न सोल्युशन जायचे तशें कालें करचें म्हूण फ्रेंड्सां कडेन विचारूंक गेली सो एज युजल तूं हाका वच मेडिटेशनाक वच आनी ताजे विशयान हांव स्टडी करनालें हॉलोट्रोफीक पाद्र्या बागोत आसता पुरो हॉलोट्रोफीक ब्रेथ टेकींग तशें बरा मोस्ट मॉडर्न थिंग्स आसात सो करचें गी नाका गी बट म्हज्या बिजी लायफार म्हाका टायम मेळ्ळो ना तितलें म्हणटना म्हजी नेबर आंटी आनी म्हजी मम्मी ती आयली हांगा आसा ती उलयोन आहली दुसऱ्या कडेन सो रिट्रीटेक या म्हणून तशें जालें इवन हांव येवच्या दिसा पयलें म्हाका डावट आहलो येचें गी नाका गी कित्याक स्केड्यूल बिजी या कित्याक त्या दिसा म्हणसर म्हाका बिजी वर्ड सो फूल फॉर्म गोतू ना पाद्राबान सांगलें बीइंग अंडर सेटन्स योक म्हणून ओके तुवें म्हाका मस्त हें जालें सो म्हजें एक डिसिजन हेन्सफोर्थ हांव कदाळे बिजी आसा म्हूण सांगिना म्हणून तशें हांगा आयल्या उपरांत इट इज नॉट जस्ट पाद्राबान म्हणलें वन you buy one and get two but I can confidently say I've got a complete package after coming here and I look forward to doing more and more retreats coming here yearly and worshipping God further and also one thing I मस्त बरेंपण दिलां देवान म्हाका मस्त बेसांव दिलां बट हांगा आयल्या उपरांत म्हाका ताजो वॅल्यू कळ्ळें वी नेवर गो टू गॉड टू प्रेज टू टेल थँक्यू ओके ते एक म्हाका मस्त हें जालें की आमी वचून पार्टी वचून थँक्यू म्हणाचें म्हणून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देवाक हांव अर्गां दिता हांवें हे पंचवे पटी येवचें हे पंचवे पटी येवंक देवान म्हाका फावो केला देखून काळजांत हांव अर्गां दिता पयल्यान पयलें हांव अर्गां दिता आमकां इतली बरी रेतेर मंदिर हांगा फावो केल्ल्याक 3 वर्सां बदलून जाल्यार हांव धैर्यान आयल्या घरांत हांव आनी म्हजी भलायकी पळोवन तुमी सेकडान येया कुटुंबा समेत म्हजें कुटुंब सगळें आयिल्लें म्हज्या कुटुंबाच्या पोर आपोवन हाडलें हांगा बरेंपण आमकां मेळ्ळें तशेंच हांव मागता कांतारा म्हाका स्वप्नांत तितून कांतारा म्हाका आयकता म्हाका इतलें बरें कांतारा आमकां देवान आयकूंक पाव केल्ल्याक देवाक हांव मस्त अर्गां दिता दुसरें आनी मागीर सांगचें जाल्यार म्हज्या पुताक पेंगटाचें ऑपरेशन जाल्लें डिस्काचें ऑपरेशन जाल्लें ताका काम करूंक जायनासलें आनी सदां हांव हें आराधन सकाळीं 5 वरार मागता आयकता आनी भुरग्यांक घालता घरांत आनी तो आतां ताका इल्लें काम करूंक जाता देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दिता तशेंच हांव मागता आमच्या कुटुंबान समाधान हे आराधन आयकल्या उपरांत आमच्या कुटुंबान समाधान आयलां आनी म्हज्या भुरग्यांकय समाधान मेळ्ळां मोती समाधान मेळ्ळां कामाक वचूंक आनी म्हजो पूत भायर गेला
ताकाय बरी भलायकी मागता. बरी भलायकी 1 वर्स तो भलायकी नासतना घरा रावल्लो. हांगा आराधनाक येवन मागण्याक येवन बरो जालो. देवान ताका ताची भलायकी फाटी मेळ्ळी दिली. आतां तो भायर गेला. ताचे खातीर हांव मागतां. तशेंच हांव मागतां इतलें बरें आमकां देव मंदिर हांगा पाव केल्ल्याक, जेवण तशें पाद्रांव इतलें बरें पाद्रांव आमकां मेळिल्ल्याक हांव काळजान तावन आनी सडन उपकार वाडटा की कांतारां म्हाका आतांय म्हाका मतीन मनच्या आमकां इल्ली सकयली जाल्यार बरी आहली म्हण दिसता म्हाका. देखून हांव आनी एक फावटी येवंक प्रयत्न करतां आनी परतून येवंक देव म्हाका पाव करतलो म्हूण हांव मागतां. देव बरें कर. हालेलुया. म्हजो पोत सावदी काम करनासा. तो ताणें एक एग्जाम बरयल्ली. त्या एग्जामान तो पास जालो. तुवें हांगासर मागले ताचे वय खातीर हांवें ताज्या खातीर मस्त पास जावचे मागयल्लें. खातीर ताळयो पेटोवन देवाक गर्ग आनी होगलाब दिया. तिच्या आमच्या भयणीचे मागणें देवान आयकून तिच्या पुताचेर आशिर्वाद घाला. हालेलुया. हांव काल जाता हांव अर्गां दितां आनी हांवें म्हज्या कुटुंबा समेत हांवें हांगा येवन रतीर करूं. देव म्हाका फावो करूं दी म्हणून मागता. अर्गां तुका अर्गां जेसू होगलाब जेसू जय जय जेसू. हालेलुया हालेलुया. आमी सांगाता मेळोन मागया तुज्या कुटुंबान शांती समाधान दादोसकाय सर आशिर्वादान देव तुमकां फावो करतलो. थँक्यू जेजस. ये 16 पेज 21. संतोषान वेदी भोवती सौम्या आयल्या तुज्या उपकारांक अर्गां दिता. बलिदान भेटोवच्या फुडें सरता सौम्या घाल तुजे बेसांव. कितलो बरो सोमी तूं आमा सर्वांचो व्हडा मोगान पस्करताय आमचो. मानता सौम्या बाप म्हूण तूं मोगाचो दयेन घे प्रणाम आमचो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. क्रिस्त थंय मोगाळ भवन आनी भयणीनो हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या वाचता विशेष करून आयची देवस्तुती आमकां सर्वेस्परा देवान आमच्या जिवितांत केल्लें वर्तें काम नियाळून सदांच ताका विश्वासी रावूंक उलो दितात. खरी एक रितीन आमची जिणी सदांच सोमयाक मानता तसली जावच्याक ताचो आदार निरंतरी आसा. तो आदार इस्रायल परजेच्या जिवितांत लाभलेलो आयच्या पयल्या वाचपांत आमी नियाळटा. ताचे बराबर पवित्र सवायच्या दिसा भाग्यवंत दोमिंग हाचें स्मरण करता. विशेष करून बावार्थाक आद्यता दिलेलो आपल्या शिकवणी आनी प्रसंगाद्वारे पवित्र सभेन भावार्थ सांबाळच्याक भावार्थाची सदांच जिवाड दवरच्याक आपली जिणी समर्पिल्ल्या ह्या महान संतांचें स्मरण आयच्या दिसा आमकांय ताच्या जिविता मुखांत देख जोडूंक उलो दिता. हरी एक रितीन ताचें स्मरण करता आसतना आनी देवाच्या कुशे प्रकार जिणे जियोवच्याक हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना सबार पावटी देवाच्या कुशे प्रकार चलनातल्या खातीर ताचे कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकां सामी आयतीं करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच संकवार मरी एक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोमिया
Kristaka klutkar, Kristaka klutkar, Sumiyanka klutkar, Sumiyanka klutkar. प्रार्थूया. सर्गींच्या बापा भगवंत दुमिंगान आपले शिकवणेन आनी उर्बेन तुझे पवित्र सभेक बहुमोलादीक आदार दिलो आनी तिचे सेवे खातीर आपली म्हत्वाची संस्था घडून हाडली. तुझ्या सताच्या ह्या श्रेष्ठ परगटणाराचे विनवणेन आमच्या काळजांनी भावार्थाच्या सताचो मोग वाडय आनी त्या सताचो उजवाड हेरांक पावोवंक आमकां उर्बेवंत कर. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवय पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. द्वितीय नियमांतल्या पुस्तकांतलें वचप. देवान पृथ्वीर मनशाक रचल्या दिसा तावन सुरू करून तुझ्या जल्मा आदी संपलेल्या पुर्विल्या काळाची सोदना कर. आकाशाची शेकांडशेक सोदना कर आनी विचार इतलें व्हडलें घडीत ताचे आदी केदनापुणी घडल्लें आसा. खंयच्याय काळार असलीं उतरां कोणी आयकल्लीं आसात. खंयच्या लोकान देवान उज्या मदें तावन उलयल्लो ताळो तुमी आयकल्लो तसो आयकला आनी तो वाचून उरला. खंयच्या देवान परिक्षा खुणा अद्भुतां झुजां करून आपल्या बलिश्ठ हातान आनी उबारलेल्या बावळ्यान आनी भयंकर कृत्यांनी एक राष्ट्र अनेका राष्ट्रां मदलें काडून आपणाचें करून घेवंक धैर्य घेतलां. पूण हें सगळें सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमचे पासत इजिप्तांत केल्लें तें तुमी तुमच्याच दोळ्यांनी देखलां. सर्वेस्परस देव आनी ताचे शिवाय हेर कोणूच देव ना म्हूण तुमी जाणा जावच्याक ताणें तुमकां हें सर पळोवंक दिलें. तुमकां शिस्तेन वागोवचे खातीर ताणें आकाशांतावन आपलो ताळो तुमकां आयकाचो केलो. पृथ्वेर ताणें आपलो व्हड उजो तुमी पळयचो केलो आनी उज्या मदें तावन तो तुमचे कडेन उलयलो. ताणें तुमच्या पुर्वजांचो मोग केलो आनी तांचे संततीक विंचली. देखून तांणी तुमकां आपलेच व्हड पदवेन इजिप्तांतलीं भायर हाडलीं आनी तुमचे मुखार तुमच्याकी अदीक व्हड आनी बलिश्ठ राष्ट्रांक भायर धांवडायलीं आनी आज पर्यंत तुमचे आदीन आसा त्या देशांत तुमकां हाडून तांचो देश तुमचे दायज करून दिलो. देखून तुमी आज उगडास दवरा आनी तुमच्या काळजांत कंसया. सर्वेस्पर जावन आसा देव जसो वयर सरकार तसो सगला पृथ्वेर आनी ताचे भायर हेर कोणूच देव ना. आज हांव तुमकां दितां ते कायदे आनी उपादेश पाळा आनी तुमकां आनी तुमचे संततेक बरेपण लाभतलें. आनी सर्वेस्पर तुमचो देव तुमकां शाश्वत दिता त्या देशांत तुमी लांब काळ जियेतेल्यात. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराची कृत्यां हांव नियाळटां. सर्वेस्पराची कृत्यां हांव नियाळटां. सर्वेस्पराची कृत्यां हांव नियाळटां. ताणें पुर्विल्या काळार केल्लीं अद्भुतां वर्णिता. तुज्या सर विचित्रांचो उगडास करता. तुजी महात कार्यां मतीन नियाळटां. सर्वेस्पराची कृत्यां हांव नियाळटां. देवा तुजो वाटो पवित्र. आमच्या देवा इतलो व्हडतो देव दुसरो कोण आसा. आजापां करता तो देव तुमचो. राष्ट्रा मदें तुवें तुजी शाती दाखयल्याय. सर्वेस्पराची कृत्यां हांव नियाळटां. तुज्या बावळ्यान तुजे परजेक तुवें सोडयली. जाकोबाच्या आनी जुजेच्या भुरग्यांक सुटका दिली. गवळी हिंडांक व्हरचे परी मैजे आनी आरोनाच्या जतनेकाल तुजे परजेक तुवें वाट वेली. सर्वेस्पराची कृत्यां हांव नियाळटां. Alleluia, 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 Alleluia. नीती पासो दगदनी भक्तलें कितलीं बागी सर्गींचे राज तांचें. Alleluia, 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 Alleluia.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. तुमच्या सवे असो. मातेवाप्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. त्यावेळी जेजू आपल्या आशिसांक म्हणालो, कोणाक जर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा तर आपणाकच तो इन्कार करूं दी. आपलो कुरीस उखलून घेवन दी आनी म्हज्या फाटल्यान येवं दी. जो कोण आपलो जीव वांचोंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता, पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव निजाकी वाटयता. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जोडलोच म्हणया तर हातूंत ताका कितें फायदो? वा आपलो जीव फाटीं घेवंक मनशान दुसरें कितें दिवयेत? मनशा पोत आपल्या बापाचे महिमेन आपल्या दुतांसोबे येतलो आनी ते वेळी हर एकल्याक ताच्या करण्या प्रमाणे प्रतिफळ दितलो. सतच हांव तुमकां सांगता, हांगा उबे आसात तांचे मदले थोडे जण मनशा पुताक आपल्या राज्यांत आयललो पळयसर मरोंक पावचे नात. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भवनां आनी भयणीनो आमी आयकलेली दोनी वाचपा. प्रत्येक रितीन वांजेलाचें वाचप. जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां खुशी आसा तर आपणाचो कुरीस घेवन ताचे फाटल्यान येवंक तो उलो दिता. हर एक रितीन ताचे फाटल्यान सुखा संतोषाच्या वातावरणान भरलेली जिणी ना. ती भयणाची जिणी सदांच पंथ आव्हानाची. हर एक रितीन संवसारांत येवच्या कश्टांक फुड करून ताचेर केंद्रीत जाल्ली ती मोत आनी काळीज जियोवची जिणी आमी आसा करूंक तो आमकां आपयता. त्या खातीर हर एक रितीन आमच्या जिवितांत सर्वेस्परातय केंद्रीत जावन आनी ताचेर दिश्ट कसोवन आमी हें संवसारी पयण करूंक आसा. केवल आमी फाटलाव करता म्हूण तोंडान उच्चारून आमच्या जिविताच्या चालींत आमी ताचो खरेपणी फाटलाव करिना जाल्यार, जे ताणें दिल्ले आदेश पाळिना जाल्यार आमची जिणी जेजूचो फाटलाव करता म्हणल्यार व्यर्थ जाता. देखून तोचो आदेश तेंच आपोवणे द्वितीय नियम पुस्तकांत हांव इस्रायल परजेकी आयच्या दिसा लाभलें तें आमकांय आज लागू जाता. आमी सदांच देवान केल्लीं वर्तें कामां आमच्या जिवितांत नियाळच्याक आनी त्या वर्त्या कामां मारिफात आमच्या जिवितांत सर्वेस्पर देव कसो विश्वासी आसा म्हणलें जाणा जावन ही जिणी जियोंक तो आमकां आपयता. तर हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेश करून आमच्या जिवितांत देवाचो आदार मागून भावार्थाची जिणी जियोवच्या प्रयत्न करया. आमेन. C37 page 110. सर्वस्वमचे मोगाळ बापा काणीक जावन तुका दिता मानून तुंगे दयाळ बापा घाल तूं तांचेर तुजे बेसांव जेसून भेटयलो खुसार आपणाक आमा सर्वांच्या मोगा पासून पेल्या थंय आमी उदार जावच्याक आधार दी तुजी येवंक माया मोगा. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्व पदवेदार देवा आमच्या बापा भगवान दुमिंगाचे विनंतीन आमची देणी आनी मागणी दयाळपणान मानून घे आनी क्रिस्ती भावार्थ राखतात आनी परगडतात तांकां ह्या बलिदानाच्या बळान उर्बेवंत आनी धैर्यादी कर.
तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सव्यासून आमची काळजां उबारुया आम्ही ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयश आम्ही करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदर आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भगेवन दुमिंग तुज्या भक्ताच्या मानाक ही परब संभ्रमोवंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें बावडताचें जिवीत आमकां धैर्य दिता, ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता, ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. दळबारांचो सर्वेश्वर तो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा उंचगी तुका जय उंचगी तुका जय उंचगी तुका जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय जय उंचगी तुका जय उंचगी तुका जय उंचगी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची इजर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुखुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस मनशां पसोत हें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. बावडतसो गुट परगटुया. सुमी जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्पराक प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवस्त धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर, तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवन जुजे तिचो पती भगवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर भगवन दुमिंग, सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जुझेफ रेनाडमेट्स आनी एसवीडी मार्तिरां सांगाता ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
सर्पदवेदार बापा, सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो त्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे बागणे आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोबर व्यक्तेलाक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयता आयज ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसो. तुमच्या सोबे आसो. एकामेकांक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. I9 page 256. मोसो शिसांच्याक कुशीवर थाय, गे कुरिस्तुसो पाटलाव कर मोसो. आसात माटी कोल्यांक घोंटेर सुकण्यांक, पुन्हा म्हाका सुवात वस्ती करच्याक. मोसो शिसांच्याक कुशीवर थाय, गे कुरिस्तुसो पाटलाव कर मोसो. प्रार्थुया. भोवमोगाड बापा, बागेवोन दोमिंगाचे परजळीत जिणये पासो तुका दिन वाचून ह्या सर्गींच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या जेवणा वरवीं पवित्र सभेन तुजी खरी भक्ती वाडय. तुज्या दिप्तीवंत प्रसंगदाराची शिकोवण घेवन तिचें क्रिस्ती जिवीत सुदारत वचून आनी ताचे देखीन आनी मागण्यांनी जेजूचे आवयचो खरो मोग करून जेजूच्या मोगांत आमी सदांच येवंक पावो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. सर्पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. देवी गायना बुकांत पानसंको 124 E29. जेजूचो पाटलाव करूंक हांवें निर्धार केला. जेजूचो पाटलाव करूंक हांवें निर्धार केला. जेजूचो पाटलाव करूंक हांवें निर्धार केला. पाटकसो ना, पाटकसो ना, पाटकसो ना, पाटकसो ना. संसार पाटल्यान म्हज्या खुरीस मुखल्यान म्हज्या. संसार पाटल्यान म्हज्या खुरीस मुखल्यान म्हज्या. संसार पाटल्यान म्हज्या खुरीस मुखल्यान म्हज्या. पाटकसो ना, पाटकसो ना,
पाटकसोना पाटकसोना मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कृपाचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.